उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसले सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातये थावन सर्व मोनजाती आनी अंतराळाची सुकणीं केलीं. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राणियाक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर्व जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर्व मोनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसले सांगातीन मेळ्ळें ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा थावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मासाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नरा थावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात. दादलो आनी बायल दोगांय विनगी आसलीं, पूण तांकां लज दिसनासली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. तुज्या हातांच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें, सुख संतोश तूं भोगूंक पावतलोय. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवाली सारकी, तुज्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. सर्वेस्पराक भियेवन चलतल्यांक असलें भाग फावो जातालें. सियोना थावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. जीणभर जेरुसलेमाचे भाग तुका पळोवंक मेळूं. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. सा मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू थंयसो भायर सरन तीर आनी सिदोन प्रांताक गेलो. थंय तो एक घरांत भितर सरलो. ह्या विशयांत कोणाकय कळीत आसचें ताका नाका आसलें, पूण ताच्यान गुपीत उरोवंक जालें ना. ताचे विशयांत एक स्त्रियेन आयकताच ती भितर सरन ताच्या पांयां पडली. तिचे धाकटे धुवेक देंवचार लागिल्लो. ती एक अणभवार्थी, जल्मान सिरोफेन्सिया प्रांताची. आपले धुवेक लागिल्लो देंवचार धांवडाय जाय म्हणून ती परातूंक लागली. पूण जेजून तिका सांगलें, पयलें भुरगीं खावन धादोशे जावं दीत. भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक उडोवचो समा न्हय. ती जाप दिवन म्हणाली, तें नीज धनया, तरी भुरग्यांनी उडयल्ले उंड्या कुडके मेजा पोंदाक आसलेलीं सुणीं खातात न्हय. तवळ जेजून तिका सांगलें, असली जाप दिल्ल्याक तुवें घरा वशयेत, तुजे धुवेचो देंवचार सुटला. अशें ती घरा पावलेल्या वेळार तिची धूव हांतुळणार न्हिदून आसलेली तें तिणें देखलें. तिचो देंवचार सुटिल्लो. देवाचें उतर हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता.